ती मार्चाची वोरस 2023 फेर्नांडीस फामिलीन वोडतोता आयज सावून आसा तो खोशेचो दीस आयज सोलोन दीस मनयता गोरकान भुरग्यांक सांगाताक तुवें आयकोलें मीस फ्रांसिस्को देवा कारकान दिता मागता देवा ताका कोर तूं फेलीस 1973 20 तारीख मार्चाची बेनावली गांवांत तूं सोलमोलो फ्रांसिस्को फेर्नांडीस सोबीत नांव घालून पोवीत सोबीन तुका भितर काडलो पायलू इस्माईल लिडियान आपल्या पुताक ताणी मोगान वाडयलो जिवितान जायते त्रास काडून आपल्या पांयार तूं उबो रावलो आपलो बरो फुडार करून जमीरा लागीं तूं काजार जालो काजारी एक पोटाक तेक भुरगीं तीं फावो केली रोचणारा देवा जेरुशा जनायाची येलाक बोरी रितेक दिवून वाडयली मोगां गोरकांच्या मेरा म्हणटा आपूण नशिबो तूं फावो जावून जिवितां म्हणटा गोरकार आपलो मोगाचो सांगात दिता सुखान तोशें तुका आमकां ताणें सगलें सूख दिलां दाडाची उपकारी तुजी भुरगीं म्हणटा आपल्या कुणें करून सदांच आमकां ताणी खुशाल केली अशें भुरगीं सांगता भुरग्याच्या सुखान दुखान वांटो घेतला देखून फुडार तांचो आयज परसोळटा आयज खोशेच्या दिसान दाडा वी लव यू म्हणून किस तुका दिता दाडा कितलीं वर्सां फावो केली म्हणून देवाचे उपकार आठवयता बापूय तसोच विस्वाशी गोरकार फ्रांसिस्को तूं वोडतोता शमिरा आपल्या मोगाच्या गोरकाराक मोगान ये कांतार भेटयता कुशलकायेन दुकान वांटो घेतला केन्नाच एकटें सांडूंक ना अशें जमिरा सांगता हबी आय लव यू एंड आय एम ब्लेस्ड टू हॅव यू म्हणून शमिरा म्हणटा तारवार त्रास काडून लंडन आयलो फामिलीचो बरो फुडार करूंक चिंतले तुज्या जिवितान तुफान आनी मोडा उपरासली बरें वायटूय आयले पूण भुरग्याच्या मोगाक फामिली घेवन तुवें सगलें सोंसलें त्रास काडून आडकुड्यांक फुडो करून गोरकांनी भुरग्यांक सूख दिलें आयज युकेच्या शारान खुशाल जियेता हे देवान निर्मिलेले परते तुजो आयज मनयता युकेच्या शारान दीस म्हूण खोशेचो फामील गोरकान भुरगीं खुशाल दिसता तोंडार तांच्या आमुर्गोच हांसो इतलीं वर्सां देवान फावो केली ओदीक वर्सां मेवो कावंडो फामिलीचो देवान बेसांव घालचें बरें जिवीत दिवचें आवडो गोरकान भुरग्यांचो फ्रांसिस्को बरें भलायकेन बरोवंक मागता आशिर्वाद जेजू सायबीण मायचो